फोंडें पालिकेन जो घरपट्टी तशेंच वेपारी कर वाडयला तो योग्य न्हय. कर वाडोवपा सारक्यो पालिका सामान्य मनशाक कसल्यो सवलती दिता? लोकांक विश्वासात घेनासतना असो अचानक भरमसाठ कर वाडोवप योग्य न्हय. पालिकेन हो निर्णय फाटीं घेवचो म्हूण गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो दुर्गदास कामत उलयला. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. दिसा पयलीं फोंडें मुन्सिपालिटीन कावन्सिलान एक डिसिजन घेतिल्लें की जे हावस टॅक्स तशेंच कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंट टॅक्स आसा हे वाडोवचे म्हणून. 7 रुपया वयल्यान 15 रुपया केल्ले जे हावस टॅक्स आसा आनी कमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंटाक 20 रुपया वयल्यान 100 रुपया. तशेंच ऑक्युपन्सी जर घेतलो नवें जाल्यार 7 रुपया वयल्यान 50 रुपया आनी न्यू करपा खातीर 206 रुपया. सो हे जर अ, अ, पळयत जाल्यार एकांदरीत एक डिसिजन जे मुन्सिपालिटीन घेतला, फोंडेच्या मुन्सिपालिटीन, हे नागरिकांच्या तकलेचेर एक वजें हाडून दवरला. जेन्ना सरकारान ऑलरेडी वाडयला लायटीचें बील, उदकाचें बील, बाकीचे टॅक्सां वाडल्या, म्हारगाय सारकी हाका तेंकल्या, सिलिंडर वाडला, प्रत्येक गजाल, पेट्रोल वाडल्या. सो प्रत्येक गजाल जेन्ना जर कॉमन मॅन is affected, अशा वेळाचेर एक लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी जी मुन्सिपालिटी सारकी, जंय डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट जाता लोकांचो, बारीक लोकांचो, अशा जाग्याचेर हे टॅक्स वाडोवप एकंदरीत आनी ते 400 टक्क्यांनी हे सोबना. आमी पण 10-15 दिसां पयलीं मागणी केल्ली पत्रकार परिशद घेवन की हे देंवोवचे, पूण कांयच रिप्लाय आयिल्ले ना कारणान आमी आज चीफ ऑफिसर फोंडा मुन्सिपालिटीक पत्र बरयल्लें आसा. ऑफिशियली ताका मागला, कारण 3 वर्सां पयलीं तुमी टॅक्स वाडयल्ले. 3 वर्सां तुमी कशें जस्टिफिकेशन दिता? आनी तुमी टॅक्स वाडयते वाडयतात, फोंडेच्या मुन्सिपालिटी एरियेन जे नागरीक आसा हांकां तुमी कितें, कसली फेसिलिटी दितात? What facility are you are providing? Market is in a mess, traffic situation a mess, everything is mess in the jurisdiction of Ponda Municipality. आनी अशा वेळाचेर तुमी टॅक्स वाडोवप आनी तकलेचेर हे वेट घालप बारीक लोकांच्या, हे सोबना. म्हणून आमी मागला की ताबडतोब हे रिवोक करचे. आज आमी पयलो स्टेप मारला चीफ ऑफिसराक. फुडल्या 4-5-6 दिसां भितर जर काय हाजेर येना, then we will escalate this to the DMA. थंयच्यानूय खंय मुखार हायर लेवलार व्हरपा जाय व्हरतले, but we will see that this tax is rolled back by the Ponda Municipality. आमी we will आमी पोंडा मुन्सिपालिटीक अपील करता. आमी पळयतले की मुन्सिपालिटी हे रोल बॅक जे केला, सॉरी, जे टॅक्स वाडयला हे रोल बॅक करतले आनी लोकांच्या इंट्रस्टा खातीर, फोंडेकारांच्या इंट्रस्टा खातीर हे फाटीं घेतले.